रोहन देसाई म्हणून जो बीसीसीआयचो जो सेक्रेटरी आसा सर, ताच्या बापायच्या आनी मिसेसीच्या नांवार तें लायसन आसा. हांव म्हणटा की गोंयकारांनी धंदो करचो न्ही, बट दोतोर प्रमोद सावंताच्यान ताचें कनेक्शन सगळ्यांकूच खबर आसा. मोपा एअरपोर्टाचें जे लायसन्स आसा तें ताच्या नांवार दिल्लें आसा. कोण तें चलयता आनी हाजेरूय ऑलरेडी क्वेश्चन मार्क्स आसा. आमकां इन्फॉर्मेशन आसा की इट हॅज बीन आउटसोर्स टू सम पार्टी इन नॉर्थ इंडिया. की लायसनां जी पळय दिवप चल्ल्या आणि हायवेचो रूल व्हायलेट करून दिवप चल्ल्या. म्हणजे नॅशनल हायवेचेर इवन आमचो जो गोंयचो एक्सायज एक्ट आसा तातूंत इवन मुख्यमंत्र्याक ऑथॉरिटी ना दिवपाक, बट तरी आसतना मुख्यमंत्र्यान खुबशी लायसन्स दिल्ली आसा. ही बंद जावपाक जाय. म्हणजे ही टोटल बेकायदेशीर गजाल आसा. मिडिया मुखार डायरेक्ट एलिगेशन करता की हायवेचेर लायसन्स दिवप चल्ल्या, ही टोटल इलिगली दिवप चल्ल्या गोंय सरकारा कडल्यान at the approval of Chief Minister, not from the Commissioner. Commissioner rejects the file, but Chief Minister is approving it where he doesn't have the authority. Chief Minister only has authority to issue licenses within 100 meters of church, temple or educational institutions. He doesn't have permission under the Goa Excise Act. I have read the Goa Excise Act very carefully and I'm making a very responsible statement. The Chief Minister doesn't have authority to give licenses on highway as per the Act of Excise, Goa Excise Act. इंडियन लिकरान ऑलरेडी महाराष्ट्र आणि गोवान बऱ्यापैकी डिफरन्स आशिल्लो. तो कदाचित मातसो चड जातलो, बट फॉरेन लिकर जी आसा ती एक 3.5 वर्सां पयलीं महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान ताजेर ड्युटी कमी केल्ली आनी ताजो मोठो फटको गोंयांक पडिल्लो. सो गोंयचो फॉरेन लिकर प्रायस आनी महाराष्ट्राचो फॉरेन लिकर प्रायस ऑलमोस्ट सेम आशिल्लो. एक व्हडलोसो डिफरन्स असो नाशिल्लो. सो जर फॉरेन लिकरान जर वाड जाता, जाचे आमकां प्रोबेबली बाय मंडे सारखे डिटेल्स मेळटल्यो, जाल्यार हाचो मोठो फायदो गोवा लिकर इंडस्ट्रीक जातलो. पळय, इलिगल जितकें पळय जें जाता ट्रान्सफर, दॅट इज टोटली अ लॉ अँड ऑर्डर इश्यू वीच इज विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. सो ताणें बॉर्डरीचेर कशें स्टॉक फक्त वता न्ही, स्टॉक इवन येता आनी आमी फक्त वता ताजेर उलयता, इवन येताय न्ही. सो हाजेर मुख्यमंत्र्यान कारवाई करूंक जाय, कारण दोन्ही डिपार्टमेंटां ताजी, होम डिपार्टमेंटूय ताजें आनी एक्सायज डिपार्टमेंटूय ताजें. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकार.